आणि बाकीचे इतर ऑपोजिशन पार्टीचे पदाधिकारी आसा, स्पेशली शिवसेना प्रमुख कामत श्रीपाद चंदन मांद्रेकर बाकी सगळे पदाधिकारी. आज तुम्ही पळयलां आसतलें की म्हापशाचे इश्यूज आणि म्हापशाचे जे करण आणि काल जी संधी थडार जे हे दिला म्हापशाकारान मर्चंट म्हापसा मर्चंट एसोसिएशनान म्हापसा बाजार बंद आसपाक जाय ते हेका काँग्रेसचो आनी बाकीच्या म्हापशाकारांचो सपोर्ट आसा. पण त्याच बरोबर अशें दिसून येता की हो जो आमदार जो प्रत्येक हेका हे जे म्हापशाकारांचे इश्यूज जावं म्हापशाकारांचे गार्बेजाचे दर म्युन्सिपाल्टीचे इश्यूज कांयच सॉल्व करून पावूंक ना, इनकॉम्पिटंट आसा. आनी काल तेजो स्टेटमेंट आमी पळयला की तो सांगता की ह्या म्हापसा मार्केटान म्हणटा की राजकारण आहा, राजकारण तूं करता. त्या आमच्या काल एसोसिएशन म्हापशाकारांच्या हेंका घेवन तूं खंय गेलो, तुवें तांकां म्हापशा आपल्या ऑफिसान आपोवंक जालें ना, तुवें म्युन्सिपाल्टीन येवंक जालें, जावं तांकां म्हापशाकाराचो हांगा सगळ्यां कडेन मिटींग घेवंक जालें. तुवें थोड्यांनी आपयलें खंय तुजें कॅबीन दाखोवपाक, डेप्युटी स्पिकराचें कॅबीन दाखोवपाक खंय आपयलो. ही म्हापशांची उदरगत कळ्ळें. तुका घर आसा, तूं केन्ना हांगा म्हापशा दिसना कळ्ळें. तुजे जे कावन्सिलर आसा ते दुबय भोंवंक वयतात कळ्ळें, बिल्डराचे पयशे घेवन कळ्ळें. म्हाजो आरोप आसा हे जे कावन्सिलर आतां आसात पळय आनी आतां ते 6 म्हयन्यांक इलेक्शन जातले पळय तेन्ना म्हापशाकारांनी तुमकां हेच कावन्सिलर जाय, अशेंच जाय की जे बिल्डरांची लॉबी भरतले आनी म्हापसा तुमकां एक गटार आनी कचरो खावंक दितले कळ्ळें. आनी जो इश्यूज सॅनिटायझेशन जर शॉप इस्टॅब्लिशमेंट जो हेंच्यांनी मार्केट एसोसिएशनान बाब जितेन फळारीक मारला आनी तुमच्या पदाधिकारी तांकां आमकां पूर्ण सपोर्ट आहा. हेचो इश्यू फक्त ह्या शॉपकीपरांचोच वचना, हे सगळ्यांनी भरता. पण हेच लोक ह्याच आमदाराक परत निवडून हाडटा हो क्वेश्चन मार्क आसा. आतां म्हाकाय डावट मारता की फाल्यां हे बंद करतले काय ना कळ्ळें. हे आतां डेमोक्रेटिकली कितें बंद करप हे एक उपासूच कसो, कारण तेंचे इन्कम आसा आनी हो एक उपोशणूच अशें धरून म्हाका दिसता म्हापशाकारांनी प्रत्येक जाणांनी एक जावन हो विशय गंभीर धरूंक जाय. कित्याक हो आमदार काय ना. आतां फाल्यां तुमकां अशें आयकूंक येयलां की सीएमा कडेन खंय तरी व्हरतले आनी मिटींग करतले आनी तांकां खंय तरी गाजर दाखयतले आमी फाल्यां परत तेजें सॉल्व करता म्हणून. तो पर्यंत तेंचे हितून फूट घालून त्या हे राजकारण म्हणटा पळय हेंच्यांनी राजकारण बीजेपीन हे फुटिराचें राजकारण केलां. जर तूं आमदार जर एक बारीकशें एसोसिएशन जर नाल्यार खंयतलें मर्चंट एसोसिएशन जर कसलें युनियन जर प्रत्येक हेका हे फुटार फूट घालतात आनी प्रत्येक लोकांक हे डिवायड करून वयतात. सो हांव मागता म्हापशाकारांक होच आमदार तुमकां जाय. थोड्या दिसांनी म्हाका दिसता ही शॉपाय वयतली तुमची बंद करून कळ्ळें. तेन्ना तुमी जागे जातले काय कितें. आयज आमी हांगा येयल्या मागपाक की तुमकां तुमच्या सपोर्टाक म्हणून. पण म्हाका दिसता खंय तरी हे आमदार आनी कावन्सिलर खंय तरी फूट घालता. हे आमदार कावन्सिलर ह्या म्हापशा खातीर नान हे फक्त बिल्डर लॉबीच्या हितून आसात आनी जे शॉपां बिपा खंय बांदतात म्युन्सिपाल्टी शॉपाचे कलेक्शन कोणाचे पयशे घेवपाचे कलेक्शन हितूनच गुंतलेले आसा. सो आमी हेच्या फुडें ह्या कावन्सिलाचें इलेक्शन येतलें पळय तेन्ना आमी लोकां कडेन वयतले दाखयतले. कारण हे कळयलें आसा आनी आमदारान सांगलां की जे कावन्सिलर दुबय गेल्ले पळय परत उलयता. कारण म्हापशा जेन्ना बुडलेले पळय तेन्ना हे दुबय गेल्ले भोंवपाक आनी दुबय गेल्ले तेन्ना आमदारान सांगलें की ते आपले पयशे मोडून गेले. म्हाजो चॅलेंज आहा ताका कळ्ळें. आमदारान ह्या कावन्सिलराक जे दुबय गेल्ले त्या कावन्सिलराक घेवन बसचे आनी तिकीट आनी आपलो स्टेटमेंट दाखोवचो की हे तिकीटी आमी काडल्या म्हणून आपल्या एकावंटांतून कळ्ळें. आनी तेन्ना उलोवपाचें तेन्ना दाखोवपाचें कितें तेंचे तुमी स्टेटमेंट करता की तेंच्या पयशान केल्या. म्हाका दिसता हे जे कावन्सिलर रुलींग आसा पळय ते घरांतले म्हाका ते निस्तेच आपल्या पयशाचे हाडिना अशें आयकूंक येयलां आमकां कळ्ळें. भाजी सुद्दां हाडिना घरांत ते सगळें हांगांतल्यान घेवन वयता. आनी हे बाजारकारांक खबर आसपाक जाय हेंची युनिटी जाय सारकी. हेच्या पयलीं तांकां आमचो डेप्युटी सीएम आहलो बाबूय तो अर्बन डेव्हलपमेंट आहलो जाल्यार आयज आमी पळयता इतले व्हडली पदां घेवन म्हापशाची की उदरगत जाल्या ती उदरगत अशीच पळोवपाक जाय म्हापशाकारांक काय आनी कितें करपाक जाय.
लोकांनी हे केलं हांव मागता की जितेश कामतान आपले